बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. पास्काच्या काळातलो सोवो सातळो. आजच्या इवांजलान आमकां एकामेकाचो मोग करात अशी ही एक व्हडल्यांतली व्हडली आज्ञा आयकूंक मेळटा. भाग्यवान जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आयुष्वर 15:9-17. जसो बापान म्हजो मोग केला तसोच हांवेंनी तुमचो केला, म्हज्या मोगान रावात. जशें हांवें म्हज्या बापाची आज्ञा सांबाळ्ळ्यात आनी असो ताच्या मोगांत हांव आसा, तशेंच तुमी म्हजी आज्ञा तुमी सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमच्या सोवे आसच्या खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावच्या पासत हांव तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाच्या परस व्हड मोग कोणाक ना. म्हज्या आज्ञा प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता ते चाकोर मोकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचे हांवें आयकलां तितलेय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेचूंक काडूंक ना, हांवें की तुमकां वेचूंक काडल्यात आनी ह्याच पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हज्या नांवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलेय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. देवाच्या उतरा वरवीं देव आमकां कितें सुचयता ह्या वाचपा वरवीं खंयचें उतर आमच्या मनांत येता. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमकां कसली चिंतना आनी सुचोवण्यो येतात. ह्या वाचपान खंयचें उतर उबारून येता. देवाचें उतर पोत्तून एकदां वाचुया. जसो बापान म्हजो मोग केला तसोच हांवेंनी तुमचो केला, म्हज्या मोगान रावात. जशें हांवें म्हज्या बापाची आज्ञा सांबाळ्ळ्यात आनी असो ताच्या मोगांत हांव आसा, तशेंच तुमी म्हजी आज्ञा तुमी सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमच्या सोवे आसच्या खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावच्या पासत हांव तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाच्या परस व्हड मोग कोणाक ना. म्हज्या आज्ञा प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता ते चाकोर मोकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचे हांवें आयकलां तितलेय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेचूंक काडूंक ना, हांवें की तुमकां वेचूंक काडल्यात आनी ह्याच पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हज्या नांवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलेय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात.
आणि थोडाच वेळ वगी राहून देवाच्या उत्तरार नियाळ करूया. या देवाच्या उत्तरावरवी माझ्या मनात उत्तरा येतात तीही माझ्या मोगान रावात. ह्या वेळार देवा लागी आमचे उलोप जावन दी. देवाक आमचे अत्रेक आवडे आणि चिंतना सांगवया. देवा लागी भासाभास करूया. आदल्या पावंड्यार आमी आमची मागणी आणि उलोप देवाक भेटयली. ह्या पावंड्यार देव आमच्या थंय उलयतलो. देव आमकां कितें सांगूंक सोदता ते खोलायेन आयकोया. शेकी आमची मागणी सोम्यात उभारूया.
मोगाळा बापा आमकां एकामेकाचो मोग करूं तुजो आदार फावो कर तुजी आज्ञा सांबाळूं तुजी कृपा आमकां दी तुजे खुशालकायेंत सदांच रावंक आमकां तुजी भुरगीं निर्मी अनुज बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तशें आदी तशें आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन.